नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. होळी हो रंगाचो उत्सव आज देशभरा सयत पारंपारीक उमेदीन आनी खोशयेन गोंयांत मनयलो. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी गोवा वैजकी हॉस्पिटलाच्या पीएनआरसी आनी एनआयसीयू अचकीत तपासणी भेट दिली आनी जतनाय आनी सुविधांच्या दर्जांचें मुल्यांकन केलें. शेनवारा जावपाची आशिल्ली 12वी परीक्षा थारायल्ल्या प्रमाण जातली अशें केंद्रीय माध्यमीक शिक्षण मंडळ सीबीएसईन सांगलां. लावडस्पीकर लावपाचे आसल्यार पर्यावरण आनी हवामान बदल संचालनालयान शुल्क निश्चित करपी अधिसुचोवणी जारी केल्या. आतां पुराय खबरो. होळी हो रंगाचो उत्सव आज देशभर पारंपारीक उमेदीन आनी खोशयेन मनयलो. हो उत्सव वसंत ऋतूचें आगमन, वायटाचेर बऱ्याचें जैत आनी एकचार आनी भावपणाची भावना वाडयता. जात, पंथ, पिराय आनी लिंग हांच्यो मर्यादा हुपून लोकांक एकठांय हाडून एकचार, समता आनी भावपणाच्या भावनेन ही परब मनयतात. होळीचे एक दीस आदीं मनयतात त्या होलिका दहनान ही परब सुरू जाली, जी धर्माच्या जैताचें प्रतीक आसा. पणजेकारांनी पणजे महालक्ष्मी देवळांत वचून देवीचें दर्शन घेतल्या उपरांत व्हडा उमेदीन आझाद मैदानाचेर एकामेकाक रंग लायत रंगपंचम मनयली. ल्हान ते जाणटे तशेंच राजकारण विसरून उमेदीन हे रंगपंचमीत वांटेकार जाले. ब्रेसरा सांजे वेळार होळी दहन केल्या उपरांत गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी रंगपंचम मनयली. पणजे शिगमोत्सव समितीन पणजे आझाद मैदानाचेर रंगोत्सव घडोवन हाडलो. मनरिजवणेच्या कार्यावळी वांगडाच ह्या वेळार घडोवन हाडल्यो आनी ह्या कार्यावळींत सदानंद शेट तानावडे, भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक, महापौर रोहित मोन्सेरात, उत्पल परिकार, उद्योजक श्रीनिवास देप्पो आनी हेर नागरिकां सयत वांटेकार जावन एकामेकाक रंग लायलो. पणजी शिगमोत्सव समिती शिगम्या निमतान 4 दीस शिगम्याचे मिरवणुके सयत हेर मनरिजवणेच्यो कार्यावळी आझाद मैदानाचेर घडोवन हाडटले. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांखळे मतदारसंघा वांगडा रंगपंचम मनयली आनी रंगपंचम खेळटना चडांत चड सेंद्रीय रंग वापरचो असो उलो मारलो. गोंयांत फुडले 8 दीस शिगमो चलतलो. रंग लायतना तो दोळ्यांत, कानांत, नाकांत आनी तोंडांत वचचो न्हय, ताचे वायट परिणाम कोणाक जावचे न्हय हाची जतनाय घेवची. तशें शक्य आसता तितले सेंद्रीय रंग वापरचे, जाका लागून कोणाकूच त्रास जावचो ना आनी सगळ्यांनी ही उमेद वांटून घेवची असो उलो ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी मारलो. होळीचो उत्सव फक्त रंग आनी गुज्या पुरतोच मर्यादीत ना. हो उत्सव देशांतल्या वेगवेगळ्या राज्यांनी वेगवेगळी नांवां आनी वेगवेगळ्या परंपरेन मनयतात. ह्या उत्सवात कांय लोक लठ्ठमार होळी खेळटात जाल्यार कांय लोक लोकगितां गावन खादी होळी मनयतात. उत्तर प्रदेशांत नंदगांवांतले लोक भगवान श्रीकृष्ण आनी गोपाळांचो भेस करून होळी खेळपाक बरसाणांक येतात. ते गांवच्यो बायलो तांकां बडयो मारतात. मध्य प्रदेशांत रंग गुलाल एकमेकाक लावन होळी मनयतात. उत्तराखंडांत लोक पारंपारीक वेशभुशेंत देवळां आनी भौशीक थळांक भेट दिवन लोकगितां गायतात. हाका बैठाकी होळी म्हणटात. गोंयांत सगळे कडेन होळी दहनाच्यो विधी जातात, मात प्रत्येक जाग्याच्यो प्रथा वेगवेगळ्यो आसतात. केपें लागसार आशिल्ल्या मळकर्णे गांवांतली शेणी उजो ही एक अशीच आगळी वेगळी परंपरा असून काल राती असंख्य भाविकांच्या उपस्थितीत हो उत्सव मनयलो. मळकर्णे गांवांत मनोवपी शेणी उजो हो एक आकर्शक होळी विधी म्हणून फामाद आसा. मळकर्णे हांगा होळी उत्सवाचो एक भाग म्हणून थळावे लोक ह्या विधीत सहभागी जावपाक एकठांय येतात. हो उत्सव देवळाच्या परिसरांत जाता, ते सुकिल्ल्या शेणाच्या शेणयांची व्हड रास मेकळ्या जागेर जाळटात. ह्या उत्सवात भाग घेवपी भावीक देवळाच्या आवारांत उब्यो केल्ल्यो 3 सुपारेच्या माळ्या भोवती फेर धरतात आनी हेर भावीक जळट्यो शेणयो तांचेर शेवटीन मारतात. वास्कोच्या दामोदर देवळा लागसार भायर रंगाची उधळण करून शिगमो व्हडा उमेदीन मनयलो. केरळाचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकार, मंत्री मावेन गुदीन, आमदार संकल्प आमोणकार, मुरगांव नागरीक शिगमोत्सव समितीचे मुखेली आमदार दाजी साळकार आनी व्हड्या संख्येन जमिल्ल्या नागरिकांच्या उपस्थितीत वास्कोचे ग्रामदैवत दामोदर देवाक गाराणें घालून जाल्या उपरांत रंगाची उधळण जाली. उपरांत शारांत मिरवणूक काडून शिगमो मनयलो. देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी होळी उत्सव आसलो तरी शेनवारा जावपाची आशिल्ली 12वी परीक्षा थारायल्ल्या प्रमाण जातली अशें केंद्रीय माध्यमीक शिक्षण मंडळ म्हळ्यार सीबीएसईन सांगलां. हिंदी कोर आनी हिंदी ऐच्छिक विशयाची 12वी परीक्षा थारायल्ल्या तारखेक जातली अशें मंडळान निवेदनांत सांगलां. तशेंच 15 मार्चाक परीक्षेक हजर रावपाक नाशिल्ल्या विद्यार्थ्यांक राष्ट्रीय वा आंतरराष्ट्रीय पांवड्यावेल्या खेळा सर्तींनी वांटो घेवपी विद्यार्थ्यां खातीर आयोजीत केल्ल्या खाशेल्या परीक्षेत रावपाची संद दितले अशें ह्या निवेदनांत म्हळां. कृष्णगिरीचा कीर्तन सूर्य ह भ प दत्तदास घागबुआ हांच्या पुस्तकाचें प्रकाशन फाल्यां बोरयेच्या नवदुर्गा संस्थान सभाघरांत जातलें. गोवा मराठी अकादमीच्या फोंड्या प्रभागान हो प्रकाशन सुवाळो घडोवन हाडला. गोंयांतले कीर्तन भक्ती परंपरेत सर्गेस्त ह भ प दत्तदास बुआ घाग हांचें व्हड योगदान आसा.
तांचे जीवन विचार आनी कार्याचो दिवाळ घेवपी ह्या पुस्तकांचें संपादन म्हापशेचे कलाकार आनी लेखक दीपक मणेरीकार हांणी केलां. करवीर पिठाधीश श्रीमद जगद्गुरू शंकराचार्य हांच्या हस्तुकीं ही पुस्तकाचो विमोचन सुवाळो जातलो. दत्तदास घागबुवांचे पूत शरद बुवा घाग हे मानाचे सोयरे आसतले. हेर मानेस्तां मदीं डॉ. शिरीश बोरकार, प्राध्यापक अनिल सामंत, सचिन सावकार, लेखक दीपक मणेरीकार हजर आसतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. इलेक्ट्रॉनिक संगीत निर्माते आणि डीजे उपकार करून लक्ष दियात. वेव्ज 2025 चॅलेंजांत वांटेकार जावपा खातीर बेगोबेग तयार जायात. रेझोनेट द ईडीएम चॅलेंज नांव नोंदणी खातीरची मुजत 31 मार्च 2025 मेरेन वाडयल्या. इलेक्ट्रॉनिक संगीता मदल्या तुमच्या प्रतिभेचें संवसारीक पावंड्यार प्रदर्शन करून नामना जोडपाची संद वगडावं नाकात. चड म्हायती खातीर भेट दियात wavesindia.org. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी गोवा वैजकी हॉस्पिटलाच्या पीएनआरसी आनी एनआयसीयू विभागाक अचकीत तपासणी भेट दिली आनी जतनाय आनी सुविधांच्या दर्ज्यांचें मुल्यांकन केलें. तशेंच बालरोग विज्ञान विभागांतल्या नवजात शिशू अतिदीक्षता विभाग एनआयसीयूक भेट दिवन आव्हानां समजून घेवपा खातीर दोतोरां कडेन संवाद सादलो. भुरग्यां खातीर न्युरो रिहॅबिलिटेशन सेवा वाडोवपा खातीर पीएनआरसीची सुदारणा करपाची येवजण सुरू आसा अशी माहिती राणे हांणी भेटी उपरांत दिली. लावडस्पीकर लावपाचे आसल्यार कार्यावळीच्या सप्तका आदी खाजगी कार्यावळी खातीर 3 ते 5 हजार रुपया परवानो शुल्क भरचें पडटलें. पर्यावरण आनी हवामान बदल संचालनालयान शुल्क निश्चित करपी अधिसुचोवणी जारी केल्या. वेवसायीक कार्यावळी खातीर एक सप्तका आदींच ऑनलायन अर्ज केल्यार 12 ते 21 हजार रुपया मेरेन शुल्क भरचें पडटलें. सरकारी, धार्मीक, पारंपारीक आनी खेळा कार्यावळींतल्या लावडस्पीकरां खातीर शुल्क घेवचें ना. खाजगी कार्यावळी खातीर 7 दीस आदी अर्ज केल्यार 3 हजार रुपया आनी 3 ते 7 दीस आदी अर्ज केल्यार 4 हजार रुपया शुल्क भरचें पडटलें. जाल्यार कार्यावळीच्या 3 दीस आदी अर्ज केल्यार 5 हजार रुपया शुल्क आकारतले. वेवसायीक कार्यावळी खातीर 7 दीस आदी अर्ज केल्यार 15 हजार रुपया, 3 ते 7 दिसां मदीं अर्ज केल्यार 18 हजार रुपया आनी 3 दीस आदी अर्ज केल्यार 21 हजार रुपया शुल्क भरचें पडटलें. बार, रेस्टॉरंट, क्लब आनी हेरांनी 3 वर्सां मेरेन संगीत वा लावडस्पीकरांचे परवाने घेतल्यात तांकां हे दर लागू जावचे ना. पणजेंत वेधशाळेन नोंद केल्या त्या प्रमाण तापमान कमाल तापमान 35.4 आनी किमान 26 डिग्री सेल्सियस आशिल्लें. हवेंतली आर्द्रता 73% आसा. हवामान सुकें आसतलें आनी तापमान 34 ते 38 डिग्री सेल्सियस मेरेन आसूं येता. सकाळीं कांय प्रमाणांत धुके पातळूं येता असो अदमास वेधशाळेन उक्तायला. थळावे हितसंबंद आनी पर्यावरणाची राखण करपाचेर लक्ष केंद्रीत करून गोंया सयत देशभर खणकाम सुलभ करपाक भारत सरकार वावुरता. खणकामाचो परिणाम जाल्ल्या वाठारांनी उदरनिर्वाहाची संद दिवप आनी जिणेचो दर्जो सुदारप हाचे सयत टिकावू खण पद्दतीक चालना दिवप हो ह्या यत्नांत आसा अशें केंद्रीय खण मंत्री जी किशन रेड्डी हांणी आयज सांखळींतल्या वर्डी हांगाच्या वेदांत खण थळाक आनी सुर्ला खण थळाक राज्यसभा वांगडी सदानंद शेट तानावडे हांचे वांगडा भेट दिली तेन्ना पत्रकारांक सांगलें. अर्थीक वाड आनी पर्यावरण संरक्षण हांचे मदीं समतोल दवरप हो सरकाराचो हेत आसा अशें तांणी सांगलें. इधर जो माइनिंग सेक्टर में आफ्टर माइनिंग के बाद डी माइनिंग हो जाते हैं, डी कोल हो जाते हैं. उस माइनिंग के बाद उस एरिया को पूरा कम्युनिटी के लिए यूटिलिटी हो ऐसा प्रधानमंत्री जी का इच्छा है. इसी दृष्टिकोण में लगभग 140 कोल माइन्स पे हम एक एक्टिविटी कर रहे हैं. इस एरिया में लगभग वी आर गोइंग टू स्पेंड 10,000 crores. उसमें एनवायरनमेंट के दृष्टिकोण से फिर फॉरेस्ट को डेवलप करना और फॉरेस्ट के साथ साथ टैंक्स में इरिगेशन दृष्टिकोण से डेवलप करना, फिशेस डेवलप करना, फिशरीज का डेवलप करना. आज ऐसा ही आप देख रहे हैं इस गोवा में बहुत ध्यान दे रहे हैं क्योंकि आने वाले पीढ़ी जो माइनिंग एरिया में जो किसान करने वाले, खेती करने वाले, अलग अलग जो पाड़ी का फिशरीज काम करने वाले उनको काम मिलना चाहिए. आकाशवाणी पणजी तात्पुरत्या कराराचेर कोंकणी निवेदक पदा खातीर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागिता. शिक्षणीक पात्रताय पदवी मेरेनचें शिक्षण, पिराय FM रेनबो खातीर 21 ते 40 वर्सां, कोंकणी वांगडा मराठी भाशेचें गिन्यान गरजेचें. अर्जा वांगडा शिक्षणीक दाखले तशेंच आधार कार्ड, पॅन कार्ड आनी फोटो जोडचो. कामाच्या दिसांनी 11 ते 1 वरां मजगतीं पुराय भरिल्लो अर्ज आनी परिक्षे खातीरची फी घेवन आकाशवाणी पणजी आल्तीन हांगा येवचें
अर्ज धाडपाची निमणी तारीख 17 मार्च 2025 आसा. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. होळी हो रंगाचो उत्सव आज देशभर पारंपारीक उमेदीन आनी खोशेन मनयलो. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी गोवा वैजकीय हॉस्पिटलाच्या PNRC आनी NICUक अचकीत तपासणी भेट दिली आनी जतनाय आनी सुविधांच्या दर्जांचें मुल्यांकन केलें. शेनवारा जावपाची आशिल्ली 12वी परीक्षा थारायल्ल्या प्रमाण जातली अशें केंद्रीय माध्यमीक शिक्षण मंडळ CBSEन सांगलां. लावडस्पिकर लावपाचे आसल्यार पर्यावरण आनी हवामान बदल संचालनालयान शुल्क निश्चित करपी अधिसुचोवणी जारी केल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.